हांव आतां गणेशपुरी म्हापसा थंय हांगा दिसता पळय आतां रस्त्याचेर आतां हय चर मारलेलो रस्तो खणला आतां हो चर मारून पळोवंक जाता कोण कितें करता वर्क इन प्रोग्रेस OFC आतां कोण देंव नको हे पळय फाटल्यानूय थंय फोडला पायप लायनी फोडलेली आहा हे किसका काम है रे हाँ कौन हा तुमचा सुपरवाइजर कौन हा हाँ किसका काम जियो का क्या कर रहे हैं इधर केबल डाल रहे हैं। केबल अभी रास्ता नया बनाया था ना मालूम नहीं है। बाद में हाँ अभी केबल डाल रहा है बाद में इसके क्या करे इसके ऊपर क्या डालेगा उसके पाइप डालेगा फिर खड़ी डालेगा फिर सीमेंट डालेगा बाद में सीमेंट आएगा बाद में उसमें पब्लिक जाएगा हाँ नहीं आता ते पायप घालता जिओचे खंय ते पळय फाटल्यान तेंच्यांनी पायप फोडलेले उदकाचे थंय PWD इंजिनियर पेले पळय हें आतां तेंच्यांनी आतां ही सर मारल्या रस्त्याचेर फुडें पेरे ना दिसता ती पळय एकदां रोड केलो परते कोण नाल्यार कोण फोडटात परते कोण नाल्यार कोण फोडटात चालूच आहा काल हांगासर बोडगेश्वर टेंपला कडेन पणजेर म्हापसा पणजे रोडाक थंयसरूय फोडला थंय आतां वयतलो हांव कितें हां हें घातल्या उपरांत तेजेर ते सिमेंट घालतात आनी ते सिमेंट वयर येता मागीर खंय जाता कित्याक आमी 2 व्हिलर आले हितून मागीर घुसपात आनी पडटात हें खूब कडेन जालां पळयलां आमी कितें पळय अशीं कामां आमच्या सरकाराची वयता थंय हेंच करात रस्ते फोडा मागीर कांय जायना पयलेच म्हापशान कितलेच कडेन रस्ते करूंक ना गांव थोड्यार एकी कडेन केला दुसऱ्या सायडीक करूंक ना आनी तितून हें पळय हें अशें हें आतां ते सिमेंट घालतले आनी वयतले खूब कडेन पळयता हांव उदकाची पायपलायन जेन्ना घालतात रस्त्याचेर तेन्ना तेंच जाता रस्तो एक्चुली परमिशन नासतना सुद्दां खूब कडेन फोडलेलो हांवें पळयला मागीर तेजे सिमेंट घालतात आनी चल्ले ते सिमेंट वयता आतां दुयेरानूय तशेंच जालां होंडा शोरुमा कडेन सिमेंट तेजे परतें वयर येयलें आतां कोणी माती घातल्या पळय खंय पर्यंत फोडला तशेंच पायप लायनी फोडल्या हे पळय ही तेंच्यांनी पायप लायनी फोडल्या ही हे म्हाका दिसता फुडें पर्यंत वयतले थंय हांगासर कॉन्सुलर डॉक्टर नूतन बिचोलकारी आहा गणेशपुरी हावजींग बोर्ड टिका लागता मॅडम हें तुमकां लागता न्हू ह्या वाड्याचेर येस हें आतां जिवन फोडलें आमच्या फाटल्यान सांगतले ते रोड करून रोखडेंच कित्याक फोडलें पयलीं कित्याक काम करूं तेंच्यांनी जिओ कंपनीच्या तर्फे दिसता तेंचें काम सुरू केलां कोणाकूच इन्स्ट्रक्शन हांगा दिल्ले गेल्ली ना आनी जेन्ना हांगासर मेजर पायपलायन ही फुटलेली गेल्ली आसा ते आमकां ताबडतोब आमच्या लक्षान येयना फुडें म्हाका दिसता हांवें PWD कडसून खुलासा केलो तेंच्यांनी सांगलां कोणाकूच तांकां इन्स्ट्रक्शन न दिता किंवा तांकां तेच्या बाबतींत न सांगता तेंच्यांनी आपल्याप काम सुरू केलां आनी थंयसून जे सुरू करून येयल्ले आसा ते मेन पायपलायन गेला आनी तांकां आतां विचारलें तेंच्यांनी सर्वे करूंक ना आणि त्यांचे कोणी त्यांच्यानी सर्वे करून कशा पद्धतीने काम सुरू केलं कोणाकूच खबर ना PWDचे हांगासर कन्सर्न पीपल हांगासर आसा त्यांच्यानी ते पळयल्ले आसा पण तांकां सुद्दां ह्या गोष्टीची काही कल्पना ना अचानक ते केल्यान 2 काम जाल्ले आसा की एक तर त्यांच्यानी रोड फोडून रस्त्याची वाट लायल्ली आसा आणि दुसरी गोष्ट म्हणजे ह्या हितून मेन पायपलायन जी गेल्ली आसा पूर्ण गणेशपुरीच्या लोकांक हांगासरले पायप्स वॉटर सप्लाय आसा आणि ती सर्वीस आता त्यांची ती खंडीत जाल्या कारणान तांकां आतां उदकाचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा म्हण ताबडतोब हेचे आमी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन आतां उलयल्ले आसा इवन म्युन्सिपालिटीच्या हांवें चीफ ऑफिसराक हेका इन्फॉर्म केल्लें आसा ताबडतोब काम बंद करपाक सांगलेलें आसा आनी हेचेर कितें आसा ती कारवाई करची आनी कशा पद्दतीन हें काम चल्लां जेणे करून हे लोकांक हांव त्रास जाल्लो आसा हेचेर कितें तरी एक्शन जाल्या पुरो आतां PWDचे हांगासर पावल्ले आसा पण तेय म्हणटात आमकां तांकां लोकली हांगासर जॉयंट सर्वे करून हांगासर ते काम सुरू केल्लें ना तेच्या आदी तेंच्यांनी काम करून मोकळे जाल्लेले आसा सो हे खंयसर तरी गैरवर्तन कशें कित्याक लोकल आमी कावन्सिलर आसून सुद्दां आमकां हेच्या बाबतींत कांयच बातमी ना आनी इवन पायपलायन खंयसून खंय गेल्लेचे तांकां घेवन सर्वे जर केले जाल्यार हो प्रॉब्लेम असो क्रिएट जावचोच नासलो आनी आत्ताच केल्लो रोड परत फोडून दवरप म्हणजे खंयसर तरी एक दूख जाता न्हू ह्या गोष्टीचें एक्चुअली हे म्युन्सिपालिटी रोड लागता एक्चुअली PWDचे विथ परमिशन त्यांनी घेवंक जाय आतां ते म्हणटात तेंचो कन्सर्न पर्सन हांगा कोण मेळना ओन्ली द वर्कर्स दे आर वर्किंग हियर तेव्हा तांकां तेच सांगलां कन्सर्न तुमचो इंजिनियर कोणी तरी थंयसर एज अ इन्चार्ज म्हणून आसूंक जाय न्हू आतां म्हाका दिसता 1.5 वर जालां आमी हांगासर आसा पण तशें येना आनी आतां पायप फोडलेले आसा तर आमी आतां तेचेर तांकां कारवाई केल्या तेचेर की आतांच्या आतां ते पायपाची दागडूजी जावन ते रिपेर जावकूच जाय म्हणून तांकां सांगलेलें आसा आनी ताबडतोब हें काम आमी बंद उडयल्लेलें आसा ते आनी मॅडम आतां हें आतां हें केलां न्हू चर मारल्यान रस्त्याचेर न्हू तेजेर आतां ते सिमेंट घालतले ते सिमेंट आतां वयर मागीर ते
एक्झॅक्टली म्हणून ते एक्झॅक्टली कशा पद्दतीने काम सुरू केलां तेंचे प्लॅन कितें आनी जे खंयची परमिशन आनी ते करपाचें अशें हेचेर कोणाकूच कांयच म्हायती ना म्हणटकूच तेचेरूच आमी तो खुलासा करपा खातीर आतां ते उलयतात आनी इवन कन्सर्न लोकां कडेन आमी उलयल्ले आसा आनी ताबडतोब सद्या तरी तांकां बंद करपाचे आदेश दिल्ले आसा. PWD जे प्रज्योत नायकूय आहा ते येयल्लेले आहा की तेंचीच पायपलायन फुटलेली आहा. मॅडम आतां हे तेंच्यान आतां ते चर मारले रस्त्याक न्हू ते मशीन घातले तेजे मशीन कटर आसलो आनी कटर असल्या कारणान तेंच्या लक्षात येवं ना पायपलायनीचे जर सर्वे जर जाल्लो आणि त्यांच्यानी जर पयलींच इंटिमेट करून जर PWDचे जे आमचे इंजिनियर जावं बाकीचे जर ऑथॉरिटीचे तेंचे जर असले PWDचे तर तेंच्या कडसून ही व्यवस्थित सर्वे जातलो आसलो पायपलायन सोडून जे कितें काम आसा तेंच्यांनी सुरवात करूंक जाय आसली जी तेंच्यांनी केल्ली ना आनी दुसरें ते म्हणटा सर्वे केला परमिशन घेतला पण आमकां तरी तेतून ठोस अशें तेंचे कडसून अशें दिसून येवंक ना जे तरेन काम सुरू जालां आनी आतां जेन्ना तांकां विचारला तेन्ना सांगला तेंच्यांनी मेन रोडा पासून हांगासून सुरू करून भितर पर्यंत ती लायन गेल्ली आसा ज्या जाग्यार PWDन आतां ऑलरेडी नई पायपलायन घातलेली आसा म्हणजे आमकां व्हडलो चिंतेची बाब ही आसा परत त्या पायपलायनाक खंय तरी प्रॉब्लेम जातलो आनी परत उदकाचे प्रॉब्लेम आमच्या गणेशवासियांक जातले ते हेचेर ताबडतोब हेचेर कितें तरी कारवाई करूंकूच जाय आनी हे काम ताबडतोब स्टॉप करून तेचेर कितें आसा ते योग मार्गान थंयसर तेचेर एक्शन घेवकूच जाय. आनी ते आतां मशीन आनी ते सगळ्याक आतां फुडें फुडें पावपाचें म्हणटा न्हू तितून मदीं मदीं पायपलायनी आसतल्यो त्यो व्हड जाल्यो पायपलायनी एक्चुअली तेंच्यांनी PWDच्या इंजिनियराक घेवन सर्वे करूंक जाय आसले जे तेंच्यांनी करूंक ना आतां तेच आमी चवकशी केली पण त्या माध्यमांतून म्हाका दिसना तेंच्यांनी कितें ह्या बाबतींत विचार करून आनी सर्वे करून हे काम सुरू केलां तेंच्यांनी खंयसर परमिशन आमी घेतला हे बोबोली फक्त ते सांगतात आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आपूण स्वता येवन ते जिओच्या हेंच्यांनी हांगासर काम केल्लें आसा इवन इंजिनियर तेंचे कडेन आमची गाठभेट जावंक ना फक्त जे कितें आसा ते मेसेजीस फ्रॉम द वर्कर्स तितकेच मेळ्ळेले आसा म्हाका एक 1.5 वर जाले पण तेंचोय कोण इन्चार्ज हांगासर काय दिसूंक ना आमकां आनी तितून आतां एक्चुअली हेज्यो लायनी आहा हेज्यो आमचे अंडरग्रावंड केबलिंगच्यो आसा आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आसा तांकांय काही इंटिमेशन हांगा जर दिलें ना आतां मेन तेच म्हणटा आज पायपलायनाच्या हेच्या खातीर प्रॉब्लेम जाल्लो आसा इलेक्ट्रिसिटीचे जर जालें जाल्यार इट वील बी मूव तेच म्हणटा व्हडले प्रॉब्लेम जाता म्हणून हेंच्यांनी हे कितें करतात रस्तो करच्या पयलीं हेंच्यांनी सगळीं कामां करूंक जाय आतां येयल्या कामां करपाक आतां लोकल जेन्ना हे केल्ले आसा म्हणून तांकां ते सांगला ताबडतोब आतां हे डॅमेजीस आसा ते रिपेर करून दिवपाचें काम आसा आनी ते आतां म्हाका दिसता विथ सुपरविजन ते आमी केल्ले आसा ते खातीर आमी रावल्ले आसा की हे ताबडतोब हांगासर जाल्ले आसा जेणे करून लोकांचो कित्याक आतां उदकाचे प्रॉब्लेम जस्ट तितूनसून लोक गणेशपुरीचे भायर सरलेले आसा उदकाच्या प्रॉब्लेमासून कित्याक भरपूर तेंच्यांनी हांगासर कळ सोंसलेली आसा कित्याक जो पर्यंत नवीन पायपलायन येता आनी आतां नवीन पायपलायन अशें कितें जावं म्हणजे परत एकदां हे त्रासदायक वातावरण आमच्या रेजिडंट्साक जालें ताचें दूख जाता सामकें. थँक्यू मॅडम.